एग्रीकल्चर जर वायबल जावपाक जाय जाल्यार वेगळे वेगळे तरेचे एक्सपेरिमेंट्स करपाक जाय, ताका वेगळे रिलेटेड आनी एक्टिविटीज केले जाल्यारच एग्रीकल्चर वायबल जावपाक शकता. आनी तातूंत भितर एक बरें एग्जाम्पल आमचे दत्तानंद प्रभुदेसाय हांणी घालून दिलां. आमी हांगा नेत्रावळी आयल्या आनी नेत्रावळी तांचें हें कुळागर आसा. ह्या कुळागरा भितर तांच्यांनी जायते एक्सपेरिमेंट्स केल्या. तातूंतलो एक एक्सपेरिमेंट म्हणजे हें बी किपींग. की बी किपींग म्हणजे कितें, म्हणजे मधुमाशी पालन म्हणजे कितें आनी ताका कितें डिफिकल्टी आसता काय कितली इजी आसा हें आमी तांकां विचारया. सांगात पळोवया तुमी आतां हें केन्ना सुरू केलें आनी कशें आसता एक्चुली, तुमकां खंयच्यान आयडिया आयली हें बी किपींग करपाची? बी किपींग एक्चुली आमी स्टार्ट केलां सादारण 15 वर्सां जालीं. ताजे पयलीं गोंयांनी खूब कमी आशिल्लें तें, अवेरनेसूय नाशिल्लो ताजो. आमकां आमी 4-5 जाण गांवांत आसा, आमकां इंट्रस्ट आशिल्लो की आमी बी किपींग करतले, कित्याक खंय खंय म्हायती मेळिल्ली वाचलेली, तेन्ना काय यूट्यूब आनी ह्यो गोश्टी नाशिल्ल्यो. पण आमकां एक इंट्रस्ट आशिल्लो म्हणून आमी म्हायती काडली आनी आमी शिरशीच्यान हांगा हनी बी पेटयो हाडल्यो. पूण आमकां तरी व्हडली इन्फॉर्मेशन नाशिल्ली. गोंयान खंय तरी चुकून आसतली, आमकां तरी खबर नाशिल्ली खंय आसा म्हणून. एक दोगांनी कितें हाडलें आमकां खबर आशिल्लें आमकां, पूण थंय पळोवपाक पावले ना आमी डायरेक्ट हाडलें आनी दवरलें. आमकां व्हडली म्हायती भितर नाशिल्ली, दवरली. आनी ताणें कितें हाडटना जो विक्रेता आसा ताणें जितलें एक्सप्लेन केलें तितलें आमी हांगा करपाक सोदताले. पूण तें तितलें सक्सेसफूल जालें ना, कित्याक ताका खूब आसता, ताका ट्रेनींग घेवपाक जाय. सो आमी दवरलें. पूण त्या मागीर गव्हर्मेंटानूय इनिशिएटीव घेतलो आनी तांणी हांगा ट्रेनींग प्रोवायड केलें. हांगा आमच्या गांवानूच 7 दिसांचें ट्रेनींग प्रोवायड केलें. तें आमी एटेंड केलें हांगा. आनी आमकां भितरल्यो बऱ्योचश्यो गोश्टी कळ्ळ्यो, म्हणजे 1-2-3 वर्सां नंतर तें. तोपर्यंत आमी फक्त थंयच्यान हाडटाले, ते गेले की ट्राय करताले एक्सट्रॅक्ट करपाक, थोडोसो हनी एक्सट्रॅक्ट करताले, कलेक्शन जातालें. ते मूस गेले की परत थंयच्यान हाडटाले. अशें चालू आशिल्लें. पूण मागीर जेन्ना आमी प्रॉपर ट्रेनींग घेतलें, म्हणजे गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट मेळ्ळो आमकां तसो, तेन्नाच्यान आमकां ह्यो गोश्टी कळपाक लागल्यो. आनी तेन्नाच्यान आमी स्टार्ट केलां तें, म्हणजे आमच्या ह्या फार्मान. पूण कितें एक्झॅक्टली कितें जाय पडटा, जर कोणाक जर सुरू करपाचें आसा जाल्यार कितली कशें हें करचें पडटा? आतां बी किपींग म्हणजे कशें आसा, हे मूस आसा ते हांगा लोकल आसा तेच मूस ते. हांगा सुद्दां ताका कोंकणीन ताका सातोडे म्हणटा, ऑर इंडियन बीज म्हणटा ताका, किंवा एशियन बीजय म्हणटा. म्हणजे एशियन हे मूस पाळले वता. इटालियन बीज म्हणून वेगळ्यो आसा, ती मातशे हे मोठे आसता हाजे पेक्षा. आनी हांगा हेच सक्सेसफूल जाता. लोकल तांकां कंड्युसीव आसा क्लायमेट. हय, आमकां हांगा गोंयान बी हे बरें सक्सेसफूल जाता. ते एपिस सेरेना नांव तेजें. आनी ते खंय मेळटा, खंयच्यान हाडपाचें आसता तें? हे एक्चुली आतां शिरशी सायडीन बी हे खूब जाल्ले आसा तांचे बी किपर्स. आतां आमी सुद्दां रेडी करून दिता हांगा. पण तेन्ना आमी थंयच्यान हाडटाले, कित्याक थंय बी किपर्स खूब आसा. सो ते आसा ते मल्टिप्लाय करून ते आमकां दिताले. इवन लोकल हांगा आमी जर खंय गोलीन बिलीन आमकां मूस दिसता ते हेच आसता, ते सुद्दां आमच्यांनी करून पेटयेन दवरपाक जाता. आतां बी किपींग म्हणजे कितें, हें जें नॅचरल जाता थंय तें आमी हांगा हाडून तांकां नॅचरल एनवायरमेंट आमी दितले. तांकां थंय कितें जाय त्यो एक्टिविटीज हांगा आमी जर करपाक दिल्यो जाल्यार ते आमकां काडून दिता आमकां. आनी आमकां हांगा तयार करता, ते झाडाचेर तयार करताले ते हांगा तयार करता. तातूंत हनी कलेक्शन करता आनी हनी मेळटा. आतां हाका हनी बी करनासतना तें हनी काडून तें एक्सट्रॅक्ट करपाचें. सो तें आमकां हनी मेळटा. तातूंत भितर मेणय मेळटा. मेणाचे भरपूर उपयोग आसा. वॅक्स आसा तें कितें लोशन आनी हातूंत कितें यूज जाता, तें कॉस्मेटिक्सान यूज जाता भरपूर. आनी प्रॉडक्ट्स आसा जे खूब आसा भितर. तातूंत डीप गेले जाल्यार ते करपाक जाता. काय इन्वेस्टमेंटूय आसा ते कलेक्शन करता जाल्यार. लार्ज स्केल जाल्यार तें करपाक शक्य आसा. आतां आनी एक गोश्ट सांगपाची म्हणल्यार, म्हणजे आमकां कितें दिसता, आमी हनी बीज म्हणटा, म्हणजे हनी दिता तो, इतलेंच सगळ्यांक आमकां खबर आसा. आनी मेण एक दिसता, मेण ते दिता, म्हणजे वॅक्स दिता, इतलेंच खबर आसा. पूण जें आमकां खबर ना तें म्हणजे हातूंतल्यान आमचें एग्रीकल्चर क्रॉप वाडटा. आतां आमकां दिसता की झाडार फळ लागता, आमी तें फळ घेता, विकता, ताजे पयशे घेता. तें फळ जाता कशें, ताचे पयलीं तें फूल येता. फुलांतल्यान तें फळान जर कन्वर्ट करतलो जाल्यार ताका कोणी तरी पॉलिनेशन करपाक जाय. म्हणजे कोण तरी एक्सटर्नल ताका फोर्स जाय पडटा. जे पॉलिनेटर हे जर ना जाले जाल्यार तें आमकां तितलें फळ मेळपाक शकना. सो जेन्ना आमी हनी बीज दवरता, बी किपींग करता, ह्यो पेटयो दवरता, तेन्ना आमचें एक्चुअल प्रोडक्शन जें नॉर्मल सदांचें आसा तें 50% टू 100% सुद्दां वाडपाक शकता. म्हणजे फळांचें सुद्दां प्रोडक्शन वाडटा हाज्या खातीर मेजर रोल. हय, बरोबर. पॉलिनेशन हातूंतल्यान समज एक आमी पेटी दवरली, तातूंतल्यान हनींतल्यान आमकां जितलें मेळटलें न्ही ताचे कितले तरी टायम्स फायदो आमकां एक्चुअली तो आसता. आमी मध काडलें ना जाल्यार सुद्दां जाता. पूण जेन्ना आमी एक एग्रीकल्चर घेवन बसलेलो आसता मनीस, ताजें क्रॉप खूब वाडलेलें आसता हातूंतल्यान. तें डायरेक्ट दिश्टी पडना. मल्टिपल फायदे आसा. आनी ते हांगाच भोंवता, तांची अमकी एरिया आसता काय ते खंय पयस वचपाक शकता? पयस म्हणजे आतां हे जे आसा, हे एपिस सेरेना म्हणटा ते, म्हणजे इंडियन बीज, तांची रेंज आसा. ते 1 किलोमिटर पर्यंत वचपाक शकता. ह्या सायडीन एक, त्या सायडीन एक. सो 2 किलोमिटरची फूल एरिया ते
फूल कवर तितले पयस वचून ते हाडपाक शकता. सो जितले पयशान ते हाडटा तितल्या जाग्या वयले क्रॉप ते पॉलिनेट करून दिता. आतां बाकीचे वेवसाय आमी म्हणटा कितें एक गोठो केलो, गोरवां पाळ्ळीं किंवा आनी कोण ससे पालन बी केलें तांकां आमकां फिडींग करपा पडटा. हांकां आमी फिडींग कांयच करपाचें ना. आपले खावड ते हाडटा आनी एक्सेस आसा ती आमकां दिता. म्हणजे इतलें हें आसा तें इजी आसा. इजी म्हणजे तें जर तितलें तातूंत इंट्रस्ट घेवन केलें जाल्यार तें इजी. पण तुमी जर इंट्रस्ट घेतलो ना, तें चावता आनी कितें करता अशें म्हटलें आनी सोडून दिलें जाल्यार तें डिफिकल्ट. चावल्या बीन तुमकां ना, चावताच ते, कित्याक तांकां प्रत्येक जो आसा ताका शत्रू कोण आसा ताका तो डंक मारतलोच. सो ताका आमी शत्रू अशें दिसपाक जायना, अशा तरेन आमचें बिहेवियर जाय ताचे कडेन. सो त्या बिहेवियराचेर ते आसा. सो ते आमकां एटॅक करपाचें ना जेन्ना आमी तांकां फ्रेंडली हें दिता. आतां कितेंय बाकीचे कसले डिफिकल्टी आसल्यो तांकां आनी कितें प्रॉब्लेम आसले जाल्यार मागीर थोडे एग्रेसीव जावपाक शकता. पण बाकीचें आपलो कसो ताचे कडेन एप्रोच ताचेरच आसा. इतले हें जावपाक शकता ना, ह्यो बीज एक 10-12-15 सुद्दां चावले म्हणून व्हडलेशें जायना, मातशी सूज येता आनी मागीर तें हें जाता. ताका प्रिकॉशन्स बी कितें घेवपाक मेळटा? प्रिकॉशन्स म्हणजे थोड्यो गोश्टी आसा. एक तर आपलें ताजे कडेन काम करतना ती त्या पद्दतीन करपाक जाय. हांवें आतां सांगलें तशें की तांकां दिसपाक जायना की आमी ताचे शत्रू म्हणून, ताचे मित्रच आयल्या, आपलेच कोण तरी आयल्या अशें तांकां दिसपाक, अशे तरेन बिहेवियर जाय. आनी दुसरें ते एग्रेसीव जाल्यार ते आनी गोश्टी आसा. तांकां थोडेशें जर स्मोक दिलो, धूर दिलो जाल्यार ते मातशें शांत जाता. ते तितलें हें करपाक वचना. सो जेन्ना तांचे आनी खंयच्या डिफिकल्टी खातीर जर ते एग्रेसीव जाले जाल्यार आमी मागीर थोडोसो धुंवर दिता. आतां ते ओपन आसा, पण ते तांचें काम करीत आसा. आमी हांगा आसा म्हणून ते बेश्टे आमकां चाबपाक वचपाचें ना. मूस म्हटलें की भंय दिसता, ते आमकां डंक मारतले म्हणून. ते तांचें खंयचे जनावर अटॅक करता इन डिफेन्स न्ही. हय, डिफेन्साक अटॅक करता, आपूण जावन अटॅक करना. आपण जावन अटॅक करपी एकूच म्हणजे मनीस, मनीस जो कांयच नासतना सुद्दां करपाक शकता अटॅक दुसऱ्याचेर. एक्झॅक्टली. आतां आमी इतलें बरें आसा म्हणल्यार ते आमकां कांय करना. ते आमकां कांय करना. इवन आतां ही बॉक्स आसा, आतां एक जस्ट सांगता तुमकां, जेन्ना एक कॉलनी, हातून भितर एक कॉलनी आसा तांची, म्हणजे एक कुटुंब आसा पूर्ण. त्या कुटुंबा भितर एक राणी तांची, ती मेन. ती राणी आसा तीच तांती दीत रावतली. आपले तांचीच संख्या आसा, तांचें पॉप्युलेशन आसा तें वाडोवपाचें काम त्या राणीचें आनी सांबाळपाचें. बाकीच्यो आसा त्यो एक तर मेल ऑर फिमेल. फिमेल आसा ते तांकां वर्कर बिजय म्हणटा. फिमेल आसा ते सगळीं कामां करता. ड्रोन आसा तांचें काम फक्त क्वीन बरोबर मेटींग करपाचें, इतलेंच काम तांचें. बाकी ड्रोन आसा तांचें आनी कांय काम ना. पण बाकी सगळें काम आसा ते ह्यो वर्कर बीज करता. सगळें म्हणजे आमकां दिसता कितें फक्त हनीच हाडपाचें म्हणून, पण तितलेंच ना तें. जेन्ना क्वीन तांती दिता ते तांती जावन त्याची हनी बी येवपा पर्यंत तांकां सांबाळपाचें काम बाकीचे बीज करता. तांकां खावोवपाचें काम बाकीचे बीज करता. क्विनीक खावोवपाचें काम बीज करता. क्वीन सुशेगाद बसता. क्वीन सुशेगाद बसता, तिका फिडींग आनी करपाचें आसता. बाकीचे बीज आसा ते. सो तांचें आसा तें, आतां हे वर्कर बीज आसा तांचें लायफ आसता तें 6 वीक्स आसता. 1.5 म्हयनो, हय इतलेंच. पण तितल्या भितर तांचें काम वांटून घातलेलें आसा. फर्स्ट विकान ते एक काम करतले, नेक्स्ट विकान आनी एक काम करतले, थर्ड विकान आनी एक काम करतले, तांच्या एजी प्रमाण. सो एक कॉलनी जेन्ना बरी उरतली जाल्यार प्रत्येक एजीच्यो बीज तातूंत अवेलेबल आसपाक जाय. तेन्नाच ती कॉलनी सर्वायव जाता. म्हणजे ह्यो सगळ्यो गोश्टी ट्रेनिंग घेतल्यारच कळटा, ना जाल्यार आपलें हाडून दवरलें हें केलें अशें ना. पळयता काय कळटा एज कितें ती, कितली ना तशी एज तांकां बी पळयल्यार कळना. तातूंतली फक्त क्वीन आसा ती आयडेंटिफाय जाता. ती मातशी ती मोठी आसता, ती आयडेंटिफाय जाता. बाकीचे भितर एकच क्वीन आसता. एक कॉलनी भितर एकच क्वीन आसपाची आनी एकच आसतली. चुकून दुसरी झाली जाल्यार ताका दोगांय भितर झगडीं जातली आनी कोण स्ट्रॉंग आसा ती उरतली भितर. एक हें जाता. आनी तांचें रिप्रोडक्शन कशें फास्ट आसता, कितलें फास्ट आसता? एक क्वीन बी आसा ती, जेन्ना परत क्वीन बी आसा ती कशी, तिचें लायफ सादारण 3 वर्सां, 2.5 ते 3 वर्सां. 3 वर्सां पर्यंत ती भितरच रावन तांती दीत रावता. ती एकदां जल्माक आयली की सादारण फुडल्या 6 दिसां भितर तिचें मेटींग जाता ड्रोना बरोबर. तें सुद्दां एक इंट्रस्टींग आसा गोश्ट, म्हणजे आयकुपा सारकी. तिचें मेटींग जाता तें भितर जायना. आतां नवीन क्वीन, एक हांवें नवीन कॉलनी हाडून दवरली, भितर क्वीन ना पण क्विनीची तांती आसा. तें एक वेगळें आसता. तातूंतल्यान एकदां क्वीन भायर आयली की आफ्टर 6 days तिचें मेटींग जाता हाजे बरोबर. पण तें भितर आसना, ती भायर वता मेटींग करपाक. ती भायर वता आनी भितर ड्रोन सगळें तिच्या फाटल्यान वता. तिचें मेटींग जाता तें आकाशान वयर जाता सारकें. आनी ती कशी झाडाचेर न्ही, उडटनाच ती फास्ट उडटा ती, आनी तिच्या फाटल्यान ती खंयचो तरी एक वाज सोडीत उडटा. सो हे आनी बाकी खंयचे ड्रोन आसा आनी दुसऱ्या कॉलनींतले ते सुद्दां फाटल्यान वता तें करपा खातीर. ते वयर वता आसतना खुबशे मरून पडटा, इतले वयर वता ती. कित्याक लागून? तिका स्ट्रॉंगस्ट आसा तो जाय आसता थंय तिका. कित्याक तिका आपली फुडली प्रजा आसा ती स्ट्रॉंग जावपाक जाय, आपणाक बरे क्वॉलिटीचें हें मेळपाक जाय. सो ती 1, 2, 3, 4 कितलेय हेजे कडल्यान ती सिमेंट कलेक्ट करता मेटींग जावन. आनी जेन्ना तिचें जालें
की मागीर ती परत येता भितर रावता आनी फुडले एक आठवड्या भितर ती जी तांतीं दिवपाक लागता फुडले 3 वर्सांच्या लायफ पर्यंत ती तांतीं दीत रावता आनी तिचें कशें ती तिच्या इच्छे प्रमाण तांतीं दिवपाक शकता. समज फ्लावरींग ना मेटींग एकदांच जाता मागीर भितर आयली की मागीर आनी कांय ना मागीर तिणें फक्त ते सगळें ती स्टोर करून दवरता आनी तिका इच्छे प्रमाण ती तांतीं दिता तातूंतल्यान म्हणजे सद्दां अमकी जातलें अशें ना. टोटल 3 वर्सां म्हणल्यार कितली जाता? 3 वर्सां म्हणजे जेन्ना फ्लावरींग बरें आसता तेन्ना मॅक्झिमम ती 1 ते 2,000 तांतीं दिसाक दिवपाक शकता इतली कॅपॅसिटी आसा तेची. पण फ्लावरींग चड आसल्यार ती चड दितली. पावसा दिसा फ्लावरींग आसना. समज तिणें कोण जल्माक घातलें मूस तांकां खावपाक काय आसपाचें ना हें तिका खबर आसता. सो फक्त मेंटेन करपा खातीर कितले मूस जाय त्या प्रमाणात तिचें प्रोडक्शन चालू आसता. मागीर तेन्ना ती कमी तांतीं दिता आनी तेन्ना मातशें ती भायर केन्नाच वचपाची ना. कशें कळटा की फ्लावरींग आसा? तांकां सिजन सगळो करता आमचे परस खूब चड तांकां सेन्स आसता. तिका भितर कळटा तांकां इन्फॉर्मेशन दिवप सुद्दां इतलें हें म्हणजे आनी एक इंट्रस्टींग सांगता. सपोज तुमी एक नवीन कॉलनी हांगा हाडून दवरली आनी एक खंयचे तरी झाडार फ्लावरींग जालां मुसांक कशें कळटलें एक ते सोदपा वतले खंय म्होंव आसा थंय एक सपोज थंय पावलो आनी ताका दिसलें की थंय भरपूर म्होंव आसा त्या झाडाक तो परत भितर येतलो आनी भितर तो सिग्नल दितलो सगळ्यांक की अमके सायडीन अमके डायरेक्शनान अमके डिस्टन्साचेर अमके तरेचें हनी आसा. बाकी सगळे थंय वचपा लागतले डायरेक्ट. ताका कितें फाटोफाट तांकां हातां धरून व्हरपाक नाका. ताका एक बी डान्स म्हणटा असं तुमकां खंय पळयला मेळटलें थंय तो भितर वचून एक तरेचो डान्स करता. त्या डान्सांतल्यान तांकां तो डायरेक्शन दाखयता खंयच्या सायडीन आसा थंय कितलें हनी आसा क्वॉन्टिटी दाखयता कितलें पयस आसा तें सगळें तो तितल्या सादून तांकां हें करता. म्हणजे इतली तांची हें देवाण घेवाण आसता. सो क्वीन भितर आसली तरी भायलें वातावरण सगळें तिचे कडेन पावोवपाचें काम हें करतातच हे भायले आसात. सो त्या प्रमाणांत सामकें मास्टर आसा. इवन आमी आयकलां की तांचे ते एक्युरेटली हांगाच येवन येता म्हणून सारके हो जर हांगा हालयले जाल्यार ते येवन हांगा सोदतले म्हणून हांगा येवन सोदतले म्हणजे इतलें तांचें हें आसता त्याच जाग्यार ते येवन सोदतले. GPS सिस्टम टायप म्हणजे इतले पयलींच्यान तांचे कडेन आसा ती ऑलरेडी. हय हो जर हें हांगा हालयलो हय ते पयलीं हांगा येतले हांगा कारण तांकां ह्या जाग्याची संवय आसतली. हो सादारण चड पयस व्हेलो जाल्यार ते हांगा येतले सोदतले तो मेळना जाल्यार ते मरून वतले. लागीं आसलो जाल्यार तांकां तो सांपडटलो मागीर भितर वतले ते. लोकेशन बेस्ड सामकें. हय सामकें लोकेशन बेस्ड. व्हेरी इंटरेस्टिंग. हय खूब इंटरेस्टिंग आसा खूब इंटरेस्टिंग गोश्टी भितर आसा. म्हणजे आमकां सुद्दां एकदां भितर वतरी इतलें इंटरेस्टिंग दिसलें म्हणजे आमी एक जे आमचो मागीर आमी एक ग्रूप करून आमी सुद्दां हांगा सेल खूब तयार करून सेल केल्यो हांगा आनी हे कॉलनीज अश्यो गोंयान हय म्हणजे गव्हर्मेंटानच हें केल्लें. सो तातूंतल्यान आमी बरेच हें सेल केल्यो. लोकांचो इंट्रस्ट वाडपाक लागला म्हणजे सगळ्या तरेचे लोक आसता न्ही. ना आतां गोंयान खूब जाण जाल्या तयार अशे बी कीपर्स हय पयलीं पेक्षा. पूण कुळागरांनीच करपा जाता काय इवन काजीनी बीन करपा जाता? काजीनी तुमी खंय दवरात तुमकां दिसना खंय फ्लावरींग आसा तें तांकां खबर आसता. तांचें हनी कलेक्शन जाताच तुमी सादारण कित्याक गोंयान सगळ्याकूच तशें फ्लावरींग प्लांट्स आसात जे आमकां खबर ना खंयच्या फ्लावराक खंयच्या सिजनाक मेळटले ते. पूण ते कलेक्शना वयल्यान कळटा. हांगा आमकां सादारण डिसेंबरांतल्यान आमकां हनी कलेक्शन करपाक शक्य आसा. तेन्नाच्यान कलेक्शन जाता. 4 म्हयने बंद आसता. 4 म्हयने बंद आसता. भायर वचप पॉसिबल जायना. तांकां हय चड पावस पडल्यार पॉसिबल जायना. फुलां आसना फूल कमी आसता आसल्यारूय ताचेर उदक पडलेलें आसता सो तांकां तें हनी मेळना थंयच्यान काडपाक. सो अशी परिस्थिती आसता. आनी गोश्ट आसा आतां पावसान जेन्ना तांकां हनी मेळना आनी भितर समज तांकां खावपाक कांय ना जाल्यार तें आमी लक्षांत घेवन तांकां आमकां फिडींग करपाक जाय. फक्त तेन्नाच आमकां तांकां फिडींग करपाक जाय. तें आमी शुगर सिरप दिता. तें सुद्दां कित्याक पावसा पयलीं आमी सगळो हनी काडलेलो आसता एक्चुअली तांचें कलेक्शन आसता थंय तें आमी काडटा न्ही आमी काडटा. सो ते एटलिस्ट सर्वायव जावपा जाय परत सिजन ये पर्यंत ती काळजी आमी घेवपाक जाय. त्या खातीर आमी तांकां फिडींग करता शुगर सिरप. सो ह्यो गोश्टी करपाक जाय. परत तांचेर कसलोय एटॅक जाता वॅक्स मॉथ म्हणून आसता ते वॅक्सच खावपा भितर तो भितर एकदां एटॅक जालो जाल्यार तें मातशें पळोवपाक जाय. म्हणजे थोडोसो मेंटेनन्स जर आमी लक्षांत घेतलो टायम टू टायम जाल्यार हें खूब इजी आसा करपाक. म्हणजे एक फूल टायम वेवसाय म्हणून कोणी स्विकारपाक शकता हें की पूर्ण वेळ जर हातून दिलो तो बरे पैकी हातूंतल्यान हें घेवपाक शकता. जो हें आसा जाचे कडेन फार्म स्वताचें फार्म सुद्दां ना आपल्या घरा कडेन दवरल्यार तो शेजारच्या फार्मांतल्यान हाडून दितलो तें कांयच मागपाचें ना. तांकां खबरय आसपाचें ना की आपल्या फार्मांतल्यान ताणें हनी व्हेलो म्हणून. पूण तो आपलें हें इनकम वाडोवपाक शकता. आनी एक बॉक्स आतां हें कितली इनकम दिवपाक शकता कितली किलो हनी दिवपाक शकता वर्साक? एक बॉक्सांतल्यान एक सिजनान जर बरें फ्लावरींग आसलें जाल्यार 15 ते 20 किलो पर्यंत हनी कलेक्शन जावपाक शकता. पण ऑन एन एवरेज 8-10 किलो हनी सहज जावपाक शकता. ओके एवरेज. आनी मार्केटान कितें आसा रेट हनीचो? मार्केटान रेट हो कसो आसा हे अनप्रोसेस्ड दोन तरेचे बेजिकली. हय हाका हें रॉ हनी हें सामकें
कित्याक आमी एक्सट्रॅक्ट करता तेन्ना आमी तातूंत कांयच अल्टरेशन करना. इवन ते थोडे गरम करून बी दवरता, आमी तें कांय करना. परत हें हनी आमी जेन्ना एक्सट्रॅक्ट करता तेन्ना ताका हातूय लागलेलो आसना. आतां जंगलांनी हनी जाताच, पण तें काडटलो जाल्यार पिळून काडपाक पडटा. सो पिळून काडटना एकांचें बाय मिस्टेक तातूंत कितें येवपाक शकता. हाका तशें कांय ना, हाका एक्सट्रॅक्टर आसा, हातूंतलो फक्त तो कोंब काडपाचो, तातूंत दवरपाचो, एक्सट्रॅक्ट सामकें हायजेनीक, ताका हातच लागना, फक्त फिल्टर आयदनां निवळ दवरल्या डायरेक्ट खावपाक मेळटा. प्रोसेस कांयच करपाचें ना. आनी ते ताका मॅक्झिमम मेडिसिनल व्हॅल्यू भितर उरता. प्रोसेसींग केल्यार थोडेशें मेडिसिनल व्हॅल्यू कमी जाता भितरले. पूण ते प्रोसेसींग म्हाका दिसता ते लॉंग शेल्फ लायफ वाडोवपा खातीर करता, चड दीस उरपा खातीर. बाकीचे डाब बरे येता ते. हय, भितर एकांचें मॉइश्चर बी आसलें जाल्यार तें हें करपा खातीर ते करता. हें कितें दीस उरता, हाजी शेल्फ लायफ कशें आसता? एक्चुअल हनी कशें आसा, आनी एक गोश्ट सांगता, जेन्ना ते हनी कलेक्ट करता भितर, ते भायल्यान हाडटा तेन्ना तो नॅक्टर म्हणटा ताका. जेन्ना फुलांतल्यान तें हनी आसना, तें नॅक्टर मकरंद म्हणटा ताका. म्हणजे तें प्युअर हनी न्ही, तें हाडटा. जेन्ना एक बी हाडटा ती डायरेक्ट थंय स्टोर करना, ती आपल्या तोंडांतल्यान दुसऱ्या बीच्या तोंडान दिता. भितर आनी बी तयार आसता, जेचें तें काम. ती तोंडान घेता, पोटान घेता, दुसऱ्याच्या तोंडान दिता. सो तातूंत मेडिसिनल व्हॅल्यू ताजो वाडटा. एक गोश्ट जाली, ते एन्झायम्स तातूंत एड जाता. आनी दुसरी गोश्ट, भितरलो मॉइश्चर कंटेंट कमी जाता जेन्ना ते एकामेका कडेन वता. मॉइश्चर भितर ताका मॉइश्चर खूब आसता, उदक आसता खुबशें, तें कमी जाता. मागीर ते स्टोर करता लास्ट स्टेज, तरी तातूंत मॉइश्चर कंटेंट आसता. ते घालोवपा खातीर ते ताका वारो दिता भितर. रातचे बी तुमी फुडें रावले जाल्यार एक तुमकां आवाज येतलो, फर्र करून आवाज येतलो. सगळे एका बरोबर ताका भितर वारो दिता. ते कशें एकामेकाक सांगता आनी कशें शिकता खबर ना, पाखां हालोवन ताका वारो दिता. आनी तातूंतले ते मॉइश्चर काडटा. आनी एक सर्टन लेवल पर्यंत मॉइश्चर आयलें न्ही की मागीर ताका ते वयल्यान परत वॅक्सानच सील करता. सो जेन्ना आमी कोंब काडून पळयता, जर तो सील केल्लो आसलो तो एकदम प्युअर मध आनी ताका एक्सपायरीच ना, तो केन्नाच पाड जावपाक शकना. जो पर्यंत आमी ताका भायर मॉइश्चराक एक्सपोज करना आनी ताका उदक बी लागलें जाल्यारूच तो पाड जावपाचो. तो तुमी एअरटायट स्टोर, हय, ते सील करून दवरता. तो सील केल्लोच आमी एक्सट्रॅक्ट करता. आमी पयलीं ते कोंब काडलो, तातूंतलो सील कट करून काडपाक पडटा, मागीर तो एक्सट्रॅक्ट करपाचो आनी तो हनी आमी स्टोर करपाचो. ताका एक्सपायरीच ना अशें म्हटल्यार जाता. हय, जो पर्यंत आमी ताका एअरटायट जर दवरलें, ताका जर आनी उदकाचें हें दिलें ना, लागपाक दिलें ना, जाल्यार ताका म्हणजे इतलें शेल्फ लायफ म्हणजे ताका लायफ टायम अशें म्हटल्यार जाता. तांकां खबर आसा तें कितलें मॉइश्चर कंटेंट आसल्यार तें उरतलें तें. म्हणजे सगळ्यो गोश्टी तांकां शिकयनासतना, ट्रेनींग घेनासतना ह्यो सगळ्यो खबर आसता. येदोसो जीव तो एक्चुअली, हय, पूण कितले कॉम्प्लेक्स आनी कितली भितर सायन्स आनी हय, इतलें आसा आनी इतली ताजेर स्टडी जाल्ली आसा. मनशान हाजेर ही स्टडी केल्या म्हणून आमकां खबर आसा. आमी काय सोदून काडलेलें ना. आनी कितल्योच गोश्टी आसतल्यो ज्यो आमी अजून पण आयले ना. आतां म्हाका सुद्दां खबर आसा ते खूब कमी. अजून हातूंत भितर इतलें डीप आसा. भितर गेलो जाल्यार ते इवन तांगे येता ते हेक्झागॉन टायप आसता तांगेले ते आसा ते सुद्दां तो पळय डिजायन आनी तेजे पद्दतीन ते करता. एक ताका क्रिएटीव एंगल, सायज, शेप, डेप्थ तांचो एक्झॅक्ट आसतलो प्रत्येकाचो. कित्याक तातूंत भितर ती तांती घालतली आनी तो मूस कितलो मोठो जावपाक जाय त्या प्रमाणांत सायज आसा ती. सो ती आतां हनी कलेक्शनाक तांचो मोठो आसता, फक्त हनी कलेक्ट करता जाल्यार. पूण जेन्ना ताका तांती घालून एक मूस तातूंत तयार करप, कित्याक ते तांती सुद्दां त्याच हातूंत घालता. तांती आसता प्रत्येक म्हणजे पयलीं ती तांती घालता आनी जेन्ना हनी कलेक्ट जाता तेन्ना त्याच हातूंत ते स्टोर करता. दुसऱ्या हातूंत एम्प्टी आसा तातूंत तांती घालता, तांती ना तातूंत ती स्टोर करता. सो भितर कशें आसता, एक तर हनी आसा ती फक्त हांगाच तांती घालतात. तातूंत म्हणजे तांचें सगळें प्रोडक्शन तें हांगा जातलें ह्या हातूंत. तातूंत हनी बी आसतलो तांचो आनी हाजे वयर ते फक्त हनी कलेक्ट करतले ह्या बॉक्सान. तो हनी आमी कलेक्ट करपाचो, तो आमी एक्सट्रॅक्ट करता. हातूंतय हनी आसता पण म्हणून ते 3 बॉक्स केल्या. हय, हे काडटकीर तें डिस्टर्ब जायना. आतां हें जस्ट हांव ओपन करून दाखयता हांगा. आतां हें अशें स्पेशल करून घेतल्या पळोवपा खातीर अशी लीड ही. सो भितर ह्यो मोठ्यो फ्रेम्स आसा. अशे फ्रेम्स भायर काडपाक मेळटा एक करून. अशे वयर काडपाच्यो, वयल्यान काडून दाखयता हांव. वयल्यान काडून हेजे काडून दाखयता. आतां तुमचे कडेन बॉक्स कितली आसा ती? आमचे कडेन आतां सादारण 15 बॉक्सां आसा. एक जाग्यार ना ती, त्या प्रमाणे वेगवेगळ्या जाग्यार आसा. हे हँडलिंग इतलें स्लो करपाक जाय. जर हांवें जग एकदम फास्ट केल्यार, हालचाल सुद्दां फास्ट केल्यार ते हें करपाक शकता. हय, आनी हातूंत फक्त हनी आसा. हातूंत तांचे तांती बी एग्स बी कांय ना. एग्स बी आसा ती सकयल आसा. हो पळय, हो ताणें आतां सील केला. हो पळय, हो सील केलो ना.
हो सेल आसा तो, म्हणजे हातून मॉइश्चर आसतलो थोडो जो तांकां काडपाक जाय, आनी हे ते सील करपाक लागले पळय, हे बंद केल्या, फूल बंद करतले, थोडोसो उरला बंद करपाचो. सो हो प्युअर हनी, आमी फक्त हे सील आसा तो कट करपाचो आनी एक्सट्रॅक्ट करपाचो, परत तांकां दिलं की परत तांचें हनी कलेक्शन सुरू भितर. आमकां कामाक पेटल्या सारकी. हय कामां पेटले, कित्याक आतांच काम करपाचें तांचें, कित्याक आतांच फक्त फ्लावरींग आसा, तांकां खबर आसा पावस येतरी मागीर फ्लावरींग ना, आतां जाता तितलें कलेक्ट करपाचें, स्टोर करप, तांकां खावपा म्हणून. आमी तांचें काडटा ती गोश्ट वेगळी, तांकां जाय पावसाक जाय म्हणून ते करता. आनी हे दीस भर काम चालू आसता? दीस रात चालू आसता, रातचें चालू आसता, न्हिदना? रातचें न्हिदना. रातची नवीन आतां जस्ट सांगता तुमकां, एक बी 6 आठवडे लायफ म्हटलें न्ही, ती जल्मा आयले भितर पयले 3 दीस ती काम करता कितें, सगळें कोंब क्लीन करपाची. क्लीन करपाची. हय, म्हणजे जल्मा आयले त्या दिसाच्यान काम स्टार्ट तिचें, ते मरा पर्यंत काम. लास्ट ते सादारण फायनल स्टेजीक ते हांगा रावताय पळय, हांगा तांकां एंट्रन्स आसा, हांगच्यान ते यो वच करता. पळय होबराक हो स्लॉट आसा तो. सो लास्ट तांचें काम कितें, गार्ड बीज. ते केन्ना गार्डींग केन्ना करता ते, सादारण लास्ट तांचें हें सोंपता आसतना लायफ, कित्याक तांकां खबर, तुमकां तें खबर आसता न्ही, तांणी जर आमकां बायट केलें न्ही, आमकां त्रास जातलोच, पण तिचें लायफ वतलें, ती मरता. एकदां बायट केल्यार ती जगना ताचे फुडें. म्हणजे स्टिंग एकदां लायलो, तो स्टिंगाक तांचे फूल आंतडी जोडलेलीं आसता भितर, इंटेस्टायन, तें तुटून येता. ते स्टिंग तो डायरेक्ट काडपाक शकना, आमकां मॅमल्साक ते डायरेक्ट बायट करपाक शकना. तांचे हय, त्या खातीर हे गार्ड कोण करता, जेन्ना एज तांची लास्ट एज हेजेरच करता ते, जेन्ना चड जाय पडटा तेन्ना बाकीचे येता अटॅक करताले, पण सुरवात ते करताले. हय, तशें ते आसा. परत कशें आसा, गरमेच्या दिसांनी जर चड गरम जालें, सगळे हांगा भायर बसलेले दिसताले तुमकां, आनी वारो घालता भितर, तांचे भितर टेम्परेचर आसा तें 31 डिग्री ते कॉन्स्टंटली मेंटेन करता, आनी ताजेरूच ते सगळे तांची कॉलनी सर्वायव जावपाक शकता. सो तितले ते मेंटेन करता, कितली थंडी आसूं कितली गरमी आसूं, ते स्वता वारो दिवन नाल्यार भायर वचून ते कितें तांचो प्रोसेस करून ते मेंटेन करता ते टेम्परेचर. इतली कॉम्प्लेक्स आनी सामकें सायन्स म्हणटा जें आमच्या इतले भितर भरलां. एक बारीकसो एक बी तातूंतल्यान आनी कितलो युजफूल आमचे खातीर, नेचरा खातीर युजफूल, आनी स्वता खातीर, फार्मरा खातीर युजफूल, इतलें इनकम दिवपाक शकता. त्या शिवाय आमी बाकीची तुजी फार्म ताका पॉलिनेशन करून बाकीची तेजी फ्रूट आनी बाकीची हें वाडोवपाक शकता. असो तरेचो हो युजफूल असो बारीकसो जीव कितलो युजफूल जावपाक शकता हें आमी आतां पळयलें, आनी आमकां इतलें इंट्रस्टींग अशें इन्फॉर्मेशन आमकां मेळ्ळें. कितल्योश्योच गोश्टी आमकां केन्ना खबर नाशिल्ल्यो आनी सामक्यो अजाप जावपा सारक्यो गोश्टी, की अशें आसपाक शकता काय म्हणून इमॅजीन करपाक शकना. आनी खास मोस्ट इंट्रस्टींग गोश्ट म्हळ्यार जशें GPS चलता तशें तांचें हें चलता, तांकां डायरेक्शनाचो सेन्स आनी प्लेसीचो हें इतलो एक्युरेट मेळटा. सो हे अशे तरेची बी किपींग बाकी कडेन जावपाक शकता. बाकीच्या गोंय एक आयडियल प्लेस आसा करपा सारकी, बाकी कडेन जी जितली प्लेसी आसा. सो जावपाक जाय, आनी जालें जाल्यार बाकीच्यांक शेतकाऱ्यांक बी एक एडिशनल हातूंतल्यान इनकम मेळपाक शकता. सो थँक्यू वेरी मच प्रभुदेसाय बाब, आमकां बरी म्हायती दिली म्हणून. थँक्यू तुमकांय बी.